आंबेडकरांची जयंती आसा तांणी आमकां कॉन्स्टिट्यूशन दिलें जे कॉन्स्टिट्यूशन आज गुटलावन जे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता भारतीय जनता पार्टी ते आज आमी वाचोवपाची गरज आसा। ही जी इलेक्शन आसा ही जी लढाई आसा जे फुडली जी लढाई आसा ती लढाई स्वातंत्र्याचीच आसतली। एक नवें स्वातंत्र्य करप्शना अगेन्स्ट स्वातंत्र्य जे आज गरिबी आसा ताज्या अगेन्स्ट स्वातंत्र्य जे जांकां काम जाय जॉब जाय ते करपा खातीर आनी हें सगळें मेळोवपा खातीर आनी कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपा खातीर आमचे बाब अरविंद केजरीवाल तांणी ही लढाई फुडें काडिल्ली। तांची लढाई लडटा लडटा तांकां आज भितर उडयल्या जशें भगत सिंगान केल्लें। आज ती परिस्थिती आज प्रत्येक स्वातंत्र्य सैनिकाचेर आयल्या। आमी तांचे जनक आमी तांचे शिलेदार आनी आज हांगा येवपाचें प्रतीक आज तांचो दीस आसा जाणी आमकां कॉन्स्टिट्यूशन दिलें तांचें सेलेब्रेशन तांचे खातीर आमी हांगा आयल्या तांचें स्मरण करपाक आनी एक नवी उत्साह उर्बा निर्माण करपाक भारत देशान की तांणी जे कॉन्स्टिट्यूशन भारत देशाक दिलें ताका जे डिस्ट्रॉय करपाचो प्रयत्न भारतीय जनता पार्टीन चलयला तो आमी जावपाक दिवचे ना करपाक दिवचे ना आनी ते लढाई लडपाक आमी तत्पर आसा। आमची सेना जी आसा ती तत्पर आसा। आमचे जे भारत देशाचे नागरीक आसा ते तत्पर आसा। गोंयकार जे आसा ते तत्पर आसा म्हणून आज आमी हांगा आसा। आंबेडकर जयंती स्टेट लेवल फंक्शन सेलिब्रेशन करेलें त्या वर्साच्यान पूण ह्या वर्सा जावंक ना हेजेर तुमचे कॉमेंट म्हाका दिसता हाजो प्रश्न तुमी सरकाराकूच विचारपाक जाय। प्रॉब्ली कोड ऑफ कंडक्ट आसा म्हणून आसूं शकता पण विशय हो आसा की जे बहुजन समाजाचे सामान्य घटक आसा ताका सदांच भारतीय जनता पार्टी तिरस्कार करता तांचो वापर फक्त इलेक्शना खातीर जाता आनी तांणी कितलेंय म्हणलें की असल्यो गोश्टी करपाक जाय म्हणून पूण आमी एक एग्जाम्पल पळयलां की भारतीय जनता पार्टी जी आसा सरकारी पातळीचेर वेगवेगळी फेस्टिवल करता ताचेर 15 कोटी 20 कोटी एवरी फेस्टिवलाक ते उडयता आनी बेजिकली गव्हर्मेंट ऑफ इव्हेंट मॅनेजमेंट हो जो सरकार आसा तो जाय त्या जाग्यार जेन्ना हिस्ट्री येता जेन्ना कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपाचो प्रयत्न आसता जेन्ना अशे विशय आसता जे सगळ्यां खातीर बरे आसता जे सगळ्या गोंयकारां खातीर आसता भारत देशा खातीर आसता थंय खंय तरी फाटी पडटा आनी ते फाटी पडटा आसतना ते ह्या गोश्टीचो विचार करना की तातूंतल्यान ते कॉन्स्टिट्यूशनाक कितलो नुकसान दिता तो जशें हांवें म्हणलां ही लढाई कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपाची आसा। हे इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपाचें आसा। हे जे इलेक्शन आसा ते फ्रीडम ऑफ स्पीच फ्रीडम ऑफ लायफ फ्रीडम ऑफ लिबर्टीज फ्रीडम टू हॅव अ नॉर्मल लायफ फॉर अ नॉर्मल इंडियन हाजें आसा। आनी म्हाका दिसता प्रत्येक नागरिकान जेन्ना वी टॉक अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन वी हॅव टू ऑल्सो अंडरस्टँड की आज खंय तरी आमचे जे फ्रीडम आसा ऑफ ऑल टायप्स ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच मेड बी वॉट एवर कायंड ऑफ फ्रीडम रायट टू लायफ जे आमी म्हणटा आर्टिकल 12 जे कॉन्स्टिट्यूशनान आशिल्लें आनी आर्बिट्ररीनेस आर्टिकल 14 हे सगळे खंय तरी गुंडाळटा आनी दॅट्स वाय दे वॉन्ट द ब्रूट मेजॉरिटी टू एडॉप्ट ऑर टू चेंज कॉन्स्टिट्यूशन इन सच अ 2/3 मेजॉरिटी आसा जाल्यार इम्पीच कर हे कर ते कर सगळें करपाक तांकां ती आज नंबर्स जाय म्हणून ही सगळी स्ट्रगल आसा। पूण म्हाका दिसता भारतीय नागरीक जो सुज्ञ आसा जो स्मार्ट आसा हें सगळें कळटा तांणी सगळें सायलंट वोटींग जातलें। आज आमी गांवां भोंवतालो हांव मडकय वचून आयलो हांव मडकयच्यान फोंड्या गेले आमी वेगवेगळ्या गांवांत सकाळच्यान भोंवले आमी ज्या ज्या घरांनी गेले आमी ज्या ज्या लोकां कडेन गेले तांणी आमकां सांगलें की तुमी भिवपाची गरज ना तुमी दुसऱ्या जाग्यांचेर कॉन्सन्ट्रेट करा कारण आमी सायलंटली तयारी केल्ली आसा भारतीय जनता पार्टीक बूथ शिकोवपाची। काँग्रेसचो इंडिया अलायन्साचो जो उमेदवार आसा तांकां निवडून हाडपाची जबाबदारी तांणी उबारल्या आनी आमकां तातूंत खात्री आसा की जेन्ना ही जबाबदारी लोक आनी सामान्य नागरीक उबारता तेन्ना केन्नाच आमी भिवपाची गरज नासता। सर आज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो 133 बर्थ एनिवर्सरी पूण आज चोपड्यान तेजो स्टॅच्यू काडलो गेलो। एक कशें आसता पळय आतां ह्या टायमार ह्यो कॉन्ट्रोवर्सी हांव भितर सरना हांव भितर सरपाकय सोदना पूण जशें हांवें म्हणलां जेन्ना प्रश्न येता सामान्य नागरिकाचो बहुजन समाजाचो ST SC OBC किंवा खंयचोय जो समाज आसा ताका वाचोवपाचो ताचे बरोबर रावपाचो तेन्ना तांकां एक कॅरट दिता आनी ते कॅरट दिवन तांकां सांगता की हें जातलें हें करतलें अशें करतलें। इवन ST समाजाचो जर तुमी विचार करता आसत गोंयच्या 22,000 कोटीच्या बजेटा भितर 10% विच इज इक्वलंट टू 2,200 crores जो आसा हो रिजर्व केल्लो आसता पूण त्या 2,200 कोटींतले 10% वापरना। हाजो अर्थ हे आसा की जे गजाल ज्या जाग्यार वापरपाक जाय त्या जाग्यार जायना। म्हणजे भारतीय जनता पार्टीन म्हाका दिसता फाटल्या 2.5 वर्सान एटलिस्ट 25-30 इव्हेंट केले आसतले। कसले इव्हेंट कसल्यो हे फेस्टिवल ते फेस्टिवल ताजेर तांणी 250-300 कोटी उडयल्या। खुद्द नॅशनल गेम्साचेर 400-500 कोटी उडयले पूण ताजो कांय दिसता आमकां फायदो गोंयांक जालो किंवा देशा खातीर जालो अशें खंय दिसना।
पूण जी गजाल खरेंच सामान्य नागरिकां खातीर वापरपाक जाय जशें जे उपेक्षीत समाज आसा SC आसा ST आसा OBC आसा हे जे समाज आसा हांकां खंय तरी दुर्लक्षीत करून फक्त इलेक्शन जाता तेन्नाच जाग येता तेन्नाच चीफ मिनिस्टराचो तुमी स्टेटमेंट पळयला आसतलो की आमी आतां तांचे मदीं वचूंक जाय म्हणजे इलेक्शनाक 6 म्हयने उरले आसतना ह्यो गजाली येता की आमी आतां तांचे मदीं वचूंक जाय म्हणजे इतलो तेंप तुमी नाशिल्ले ही परिस्थिती आसा म्हणून तर करचें पडटा न्ही सरकार तुमच्या दारी सर काल वास्कोन जे 5 वर्साचे भुरगे आहा तेजो रेपूय जालो मर्डरूय जालो आनी खंय तरी 2019 पासून 2023 पासून 260 केसी येयल्यो आनी तितूंचे फक्त 4च कन्वीट जाल्लेले आहा कशें आसा न्ही पयलीं म्हणजे जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशनाचे हेड करप्ट आसता तेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन खंय तरी करप्ट जाता वॉट इज टॉप इज बॉटम आनी वॉट इज बॉटम इज टॉप बिकॉज ही फील्स इफ ही कॅन डू वाय कॅन आय डू करप्शन जें आसा हो विशय आज गोंया भितर इतलो फोफावला एक बारीक सारीक जो कारकून आसा ताच्या पर्यंतल्यान जो बाबू आसा व्हडलो तो सगळो करप्ट जाल्लो आसा कसलेंच काम पयशा शिवाय जायना पुलिसींग जी आशिल्ली पुलिसांक लोक आदी भिताले आज लोकांक भिना भंय दिसना पुलिसांचो कारण ते म्हणटा एक तर पयशे दिवन सुट्टले नाजाल्यार जो गरीब आसा तो म्हणटा की आपल्या कडल्यान हो ब्रायब घेवन आपल्याक सुट्टलो सगळे चोर नासता सगळे पुलीस चोर आसता अशें ना पूण परिस्थिती अशी आसा की क्रायम सीन जो आसा क्रायम हॅव इन्क्रीज मॅनी फोल्ड इन गोवा and when crime increases it is responsibility of the home minister to take charge and take control of the situation जबाबदार आसा एक खड्डो वाचोवपाक लोक रायटाक येता रस्ते नॅरो आसा म्हणून रायटाक येता जेन्ना म्हणटा आमी ते म्हणटा की विकास म्हणजे एक हायवे बांदली हो न्ही विकास हो सर्वसंपन्न सर्वच गुण आसपाक जाय सगळ्यांक दिसपाक जाय विकास पणजेनूय दिसपाक जाय पूण विकास पणजेन दिसना आज परिस्थिती अशी आसा की भुरग्यांनी आपल्या भुरग्याचे आतां नवे भुरगे जल्मता विकास म्हणटा ते नांव दवरना ते कारण विकास इतलो बदनाम जाला की विकास म्हणलो की ती वायट शब्द असो दिसता सो फाटल्या 10 वर्सां फाटल्या 5-10 वर्साचो रेकॉर्ड जर काडत जाल्यार तुका विकास हें नांव दवरिल्लें आपल्या भुरग्याक तुमकां दिसचें ना ही परिस्थिती आसा कारण विकास हो शब्द बदनाम करपाक भारतीय जनता पार्टी जबाबदार आसा ही परिस्थिती सर काल मोपा सुद्दां टॅक्सीचे ड्रायव्हर आहा तेंचेर सुद्दां पुलिसाचो कितें एसॉल्ट जालो ती कायदा सुवेवस्था जी गोंयांत आसपाक जाय आशिल्ली ती ना आमी CCTV फुटेज पयली पुलीस त्या ड्रायव्हराक मारता आसतना आमी पळयलो टॅक्सी ड्रायव्हराक तातूंत भितर ड्रायव्हराची चूक आसा ना आमकां खबर ना पूण ताका हक्क ना ताका मारपाचो ही पयली गजाल आसा दुसरी गजाल ही आसा की हांव पयर काणकोण गेल्लो काणकोणच्यान हांव पणजे येसर हांवें एटलिस्ट 22 तरी 23 जाग्याचेर पुलीस ज्या जाग्यार आड कॉर्नर्स आसता थंय रावता आनी प्रत्येक ट्युरिस्टाची गाडी प्रत्येक नॉन गोवा नंबर प्लेटीची गाडी ते आडायता हें DGPन सांगलां आसतनाय चल्लां की हें करपाक जायना म्हण ट्युरिजम मिनिस्टर म्हणटा की हें करपाक जायना म्हूण हें चल्लां कांय जाग्यांचेर हांव रावूनय सांगलें ताका अरे ह्या सांकवाचेर ह्या टर्नांचेर तुमी कित्याक आडायता काय म्हणून म्हाका दिसता एक रिपोर्ट आयिल्लो मिडियान कुंकळे पुलीस स्टेशनाच्या समोर कोनशाक रावता म्हणून काल परत आशिल्ले त्या जाग्यार ते ट्रक आडायता थंय एक्सिडेंट जाता इट्स एन एक्सिडेंट प्रोन झोन बट यू आर डुईंग वॉट एक्झॅक्टली यू आर नॉट सपोज टू डू एज ऑफिशल सो म्हाका दिसता हें जें करप्शन जें आसा ते सगळे जे ज्या तरेन फोफाला आज गोंयांत ती परिस्थिती पळयत जाल्यार गोवा इज गोईंग टू अ स्टेट वेर इट मायट बिकम इरिवर्सिबल आनी म्हाका दिसता हे जर बंद जातले जाल्यार सरकारी हस्तक्षेप आसपाकच जाय भितर कारण अनलेस सरकारी इज नॉट इन कोल्युजन विथ देम दीस कॅनॉट हॅपन आनी ही सत्य परिस्थिती आसा सर मी आज मडकय गेल्लो मडकय तुमी आज प्रचार केलो आयज सकाळीच प्रेस जाल्ली तितून सुदीन ढवळीकारांनी सांगलें की मडकयन सगळ्यांत चड वोट म्हणटा ते NDAक पडटले पळय न्ही पळय ताजे ओवर कॉन्फिडन्स ते ताणें वोटर्सांक मरे टेकन वोटर्स फॉर ग्रांटेड तो जेन्ना हें उलयतालो तेन्ना हांव मडकय आशिल्लो तो जेन्ना ह्यो गजाली करतालो तेन्ना हांव मडकयच्या सामान्य नागरिकांक जाणें ताणें निग्लेक्ट केला थंय आशिल्लो तो जेन्ना हें उलयतालो तेन्ना हांव मडकयच्या परंपाय हांगा वेगवेगळ्या गांवांनी आशिल्लो थंय रस्त्यांची परिस्थिती आमी पळयली थंय कांय जाग्यांचेर लायट नाशिल्ली 2 वरां लायट नाशिल्ली ती आमी सगळे पळयली जेन्ना विकास म्हणटा न्ही तो विकास आनी विकसीत गोवा जेन्ना म्हणटा ताजो हो भाग्य म्हणटा आपूण भाग आसा म्हणटा होच सुदीन बाब जाणें आज MG पार्टी जी बहुजन समाजाची आशिल्ली ती एब्सोल्युटली आपल्या कडेन घेतल्या आनी लोकांक ज्ञाना सांगूंक भोंवता ताणें एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की मडकय तुका प्रॉबब्ली रिस्पेक्ट दिवन अजून पर्यंत वोट कर आसा पूण तांकांय तुवें यू हॅव टेकन देम फॉर ग्रांटेड एंड यू थिंक दॅट दे आर गोइंग टू वोट बिकॉज यू आर टेलिंग देम टू वोट जस्ट बिकॉज यू थिंक की मडकयच्या लोकांक केन्नाय जाय तशें व्हरपाक शकता तें शक्य जावचें ना तांकां आप पार्टीचेर एक क्वेश्चन विचारलो तेन्ना अशें म्हटलें की आप पार्टी ही बरी पार्टी म्हणून पयलीं म्हणटाले पूण आतांची स्थिती पळयतना ते उलोवपाक
आपूण सोदिना अशें म्हणटा. आपल्या काचेचें घर पयलीं सांबाळ म्हणून सांग आनी मागीर दुसऱ्यांचेर फातर मार म्हणून सांग. आप पार्टी कितली बरी पार्टी आसा तें पळोवपाक जाय जाल्यार म्हजे बरोबर बाणावली आनी वेली यो, म्हजे बरोबर आमच्या लोकां बरोबर भोंव, आमी जें काम करता तें पळय आनी मागीर उलोवया. तुजे भशेन ते हस्तिदंती मनोऱ्यांत बसून तूं सांगनाका की हे सगळे अशें हे तशें म्हणून. तूं बसला गोल्डन चॅरियटाचेर आनी आमकां ज्ञान दिवपाची तुका गरज ना. MG पार्टी भितर आमी काम केल्लें आसा. MG पार्टी कितें तें आमकांय खबर आसा. हांव जेन्ना 13 वर्साचो आशिल्लो तेन्ना MG पार्टीचो सदस्य आशिल्लो. तेन्ना हे नाशिल्ले लोक हे केन्ना आयले, कशे तरेन आयले आनी कशे तरेन जे थंय लोक आशिल्ले तांकां अशें करून कुशीक काडून पार्टी जशी कब्जान आपल्या घेतली हे सगळ्यांक खबर आसा. तेन्ना ह्यो गजाली तांणी करच्यो न्हय. भाऊ साहेबाच्यो गजाली सुदिनाच्या तोंडान सोबना. कारण भाऊ साहेब हो आशिल्लो तो सामान्य लोकां कडेन कनेक्टेड आशिल्लो. तो सामान्य लोकांक आपल्या बरोबर घेवन वतालो. हे कितें जालां हांकां आतां परिस्थिती अशी जाल्या की पयशाच्या दमाचेर जे इलेक्शन चलयता तें इलेक्शन तेन्ना नाशिल्लें म्हणूनच त्या वेळार MG पार्टी रिस्पेक्ट आशिल्लो. भारतीय जनता पार्टीन तांचे बरोबर कोएलिशन करून तांकां पॅरासायटिकली डिस्ट्रॉय केलें आनी ती पार्टी अचानकपणे हांणी कब्जो घेतलो. सो आमकां हें ज्ञान दिवचें न्ही. आम आदमी पार्टी आपलें काम फुडें व्हरपाक समर्थ आसा. आमचे आमदार ऑपोजिशनान आसतनाय जे कार्य आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करता ते जर पळयत जाल्यार तुमकांय कितें शिकपाक मेळटलें. मडकय एक मोहल्ला क्लिनीक ओपन जातलें. मडकयची परिस्थिती कितें आसा ती आमी पळयल्या. आज तर सारकी दोळ्यांनी सारकी पयल्या गांवां भोंवून आमी पळयल्या. तेन्ना हांव कांय गजाली शिकयता. आमचे जे आमदार आसा ते तुका शिकयतले. सरकारान आसुनूय तुजे कडेन जें जायना तें करता. तेजेर तें शिकपाचें आसा जाल्यार आमचे बरोबर आयज यो वेळी या आमी आज प्रेयर मिटींग आसा तांची. तेन्ना देवूय ब्लेसिंगूय जातली तांची. सर 2024 इलेक्शन म्हणजे लोकसभा इलेक्शन 24 दीस उरल्या. जो आतां तुमचो सगळो प्रचारूय चालू आहा. ह्या 24 दिसान कितें घडामोडी जावपाच्यो आनी तुका कशें दिसता दोनी सीट? ही 24 दिसान खूब गजाली जावपाच्यो आसा. 24 तास 24 दीस काम जें चल्लां. आज हे जे 5 मुख्य घटक आसा इंडिया अलायन्साचे जे गोंयान कामाक लागल्या ते अशी मूठ जावन काम करता. आमचे हे जे हांगा आसा हे आतां आनीक 10 मिनटांनी 10 जाग्याचेर पावतले. हे आमी एकठांय जावन करता ताजोच भंय तांकां दिसपाक लागला. बाब वाल्मिकी तुमकां सांगतलो आमी कशे तरेन हे फुडें व्हरता ते. सो हो प्रश्न वाल्मिकीक सांगुनी बाय सेसिलाक सांगुनी. सेसील इज नाव ऑल ओवर गोवा. दॅट्स वाय तुमकां तालिबान मातशे कमी दिसता ते. पूण ही परिस्थिती अशी आसा की हाजोच भंय आज भारतीय जनता पार्टीक दिसपाक लागला. सो आतां हांव सावड्ड्या वतलो, ते वेली वतले, तो काणकोण वतलो. चेतन बाब खंय आसा गेलो आनी ऑलरेडी लेफ्ट. सिद्धेश नावेली आसतलो. सो ही आमी आज वेळ दवरनासतना हें काम करता. सकाळच्यान सांज पर्यंत गोंय पिजून काडला अलॉंग वीथ काँग्रेस, अलॉंग वीथ TMC, अलॉंग वीथ NCP. शिवसेना व्हडलो हांगा तशें कार्य ना पूण तांचे लोकूय आसा हांगा. सो आमी हें गांवभर चलयलां. बाकीचे तुवें वाल्मिकी. आज भारत रत्न डॉक्टर भीमराव आंबेडकर जांकां आमी मोगान आनी रिस्पेक्टान बाबासाहेब म्हणटा तांची आज जयंती मनोवपाक आमी हांगा आयल्या. आमी सगळे जाणां बाबासाहेब आंबेडकरान येदें व्हडलें काम केल्लें. आमचें कॉन्स्टिट्युशन इंडियन कॉन्स्टिट्युशन आमकां दिल्लें जें आमचें संविधान आसा आनी तेंच संविधान आज ह्या भारतीय जनता पार्टी आनी नरेंद्र मोदी खाला आज धोक्यान आसा. आवर कॉन्स्टिट्युशन इज अंडर थ्रेट फ्रॉम BJP अँड मोदी. आमी पळयलें की हजारांनी कोट्यांनी रुपया मोडून येदें व्हडलें पार्लमेंट बांदलें मोदीन. पूण 150 खासदारांक भायर उडयले. ही कसली लोकशाही, ही कसली डेमोक्रेसी, ही कसली कॉन्स्टिट्युशन? आज देशभर खंयचेच जे नॉन BJP सरकार आसा तांकां अस्तित्वानूच रावपाक दिना आनी कशा भशेन अस्तित्वान रावले तांकां मोडपाक शकले ना जाल्यार तांकां काम करूंक दिना. खंयचेच तुमी पळयात एकूय नॉन BJP सरकार अशें ना which is allowed to function as per the will of the people. आमी पळयलें की दिल्लीन तर आमकां ते मोडपाक पावले ना. आमकां काम करपाक ट्राय दिवपाचें न्ही अशें ट्राय केलें पूण तरी पूण आमी काम करून दाखयलें. पूण आज तांणी अरविंद केजरीवालाक काडून जेलीनूच उडयलो. फॉर द फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री अ सिटींग CM इज इन जेल बिकॉज नरेंद्र मोदी अँड BJP आर लोकशाही विरोधी, दे आर कॉन्स्टिट्युशन विरोधी. हो अरविंद केजरीवाल तुमी सगळे जाणा हो आंबेडकरजीचें जें स्वप्न आशिल्लें तें पुराय करपाक भायर सरिल्लो आसा. म्हणून तांणी बाबासाहेबान आमकां हें सांगिल्लें की देशाच्या सगळ्या मागासलेल्या लोकांक जर वयर काडटलो जाल्यार शिक्षणाची चड गरज आसा. तें पयलीं काम अरविंद केजरीवालान केलें. इनफॅक्ट दिल्लीक आमचो नारो जो आसा दॅट इज बाबा तेरा सपना अधुरा, केजरीवाल करेगा पुरा. हो नारो घेवन आमी आमच्या सरकार थंय काम करता.
पूण आमी पळयलां की आज BJP आनी मोदी जे आसा तांकां ऑपोजिशन नाका, तांकां कसलेच विरोधी नाका. दे वॉन्ट टू रिमूव ऑल ऑपोजिशन बिकॉज दे आर डिक्टेटर्स आनी ते हुकुमशाही. आज BJP जेन्ना कॅम्पेन करता ते म्हणटा 400 पार 400 पार. 400 सीट कित्याक जाय? सरकार घडोवपाक 300च्या कमी लागता. 400 कित्याक जाय? 400 तांकां ह्याच खातीर जाय, तांकां कॉन्स्टिट्यूशन बदलपाक जाय. सारकें काय ना? नाल्यार 400ची गरज लागना. यू नीड 2/3 मेजॉरिटी टू चेंज द कॉन्स्टिट्यूशन अँड दॅट इज द इंटेन्शन ऑफ द मोदी गव्हर्मेंट. हांकां जर 400 पार जाले जाल्यार हे कॉन्स्टिट्यूशन बदलून इलेक्शनाच बंद करतले ह्या देशान. हे रिजर्वेशन सुद्दां बंद करतले. सो आमी खूब सावध रावंक जाय. हे 400 पार कित्याक म्हणटा ते? दे वॉन्ट टू चेंज अँड डिस्ट्रॉय द कॉन्स्टिट्यूशन वीच बाबासाहेब आंबेडकर गेव टू अस. सो हे जे आसा हे सामकें एक डेंजरस प्रक्रिया चल्ल्या. देशाच्या सगळ्या लोकांनी हे पळयल्लें आसा आनी लोक जागे जाल्ले आसा. आनी 400 सोड हांकां 40 सुद्दां पार जावचें ना अशी म्हाका आज खात्री आसा. आनी ताज्या खातीर पूण आमी काम करचें पडटलें. सो आज जो आमी प्रोग्राम घडयला व देशभर आम आदमी पक्षान प्रोग्राम घडयला की आमी आज एक प्रतिज्ञा घेवया. वी वील टेक अ प्लेज. सो तुमच्या बरोबर हांव सगळ्यांचो प्लेज घेता. स्टार्ट करुया. हो एक्चुअली प्लेज इज बेस्ड ऑन द प्रिएम्बल ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन. जे आमचे संविधानाचे जे प्रिएम्बल आसा ताजेरूच आधारीत आसा. सो हांव हो रिपीट करता. तुमी म्हणजे हांव सांगता तुमी रिपीट करचें. वी द पीपल ऑफ इंडिया, We the people of India pledge to protect our country pledge to protect our country as a sovereign, socialist, secular, democratic republic. as a socialist, Secular and democratic republic, and to secure to all its citizens secure all its citizens justice, social, economic and political social, economic and political liberty of thought, expression, belief, faith and worship, of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, of status and of opportunity, and to promote among us all and to promote among us all fraternity, assuring the dignity of the individual of the individual and the unity and the unity and integrity of the nation. and integrity of the nation. And finally, we as AAP volunteers And we as our volunteers pledge to protect the Constitution pledge to protect the Constitution as drafted by Baba Saheb Ambedkar as drafted by Baba Saheb Ambedkar till our last breath. till our last breath. Jai Hind. Jai Hind. मॅडम, महिला म्हटल्यार फाटल्या इलेक्शनाक नरेंद्र मोदीन एक मॅसेज घातलेली की वोटिंगाच्या दिसा तुमी घरांचो सिलिंडर पळोवचो आनी तेन्ना ती 400 रुपया आसलेली सिलिंडर आनी म्हागाई वाडलेली ते पळोवन मतदान करा. हे खेपो कालूच काँग्रेसचो प्रेजिडंट एणे सांगला की हे खेपो गॅस सिलिंडराक साश्टांक नमस्कार घाला. तुमचे हेजेर कितें म्हणणें आनी मतदान करा. आता आम्ही पळयल्यार वाडत हा सगळे ऑलरायट. अँड वी एज सिटिजन्स वी आर वरीड, वी एज विमेन वी आर वरीड. कित्याक हे जे आमी पळयता आतां सगळे होर्डिंग्स मोदीची गॅरंटी, आय थिंक सो ते गॅरंटी न्हू एवरी इलेक्शनाक तेच गॅरंटी सांगता आमी गॅरंटी दिता. पूण 5 वर्सांनी जे पयले गॅरंटी सांगला अजून पासून मेळोंक ना लोकांक. सो हे सगळे फोटिंग ओके इट्स ब्लायंडिंग द पीपल अँड पीपल आर नॉट डम नाव. आता जे कोण वोटिंग स्पेशली द न्यू वोटर्स जे कोण बायलो हा आमी पळयता आमकां कितले त्रास जाता ते. कालूच पयर 5-year-old गर्ल हॅज बीन रेप्ड ओपनली अँड इन द कंस्ट्रक्शन सायट. security हुई हा आमकां. Today everywhere we are walking in fear. We do not know whether today we are going somewhere somebody will attack us. And BJP is not talking about it seriously. Home Minister is with whom? It's with the CM. But he's quiet about it. Is he taking action? N number of times there are cases. Even the Women and Child Department Commissioner again and again is putting out in the newspaper that there is no protection for child, there is no protection for women. There is no one to stand up for us. And this is the present situation of this Modi Sarkar. Only fake promises. Women all over the country are being either raped or being paraded nude or been, even the women who have won Olympic medals have not been catered to. Manipur is suffering over there. Ladakh is suffering over here. In Goa we are suffering.
and yet a blind eye. And this is the fact that people of Goa should realize ki baba tumhi ya फाटीचे election na please चितून तुम्ही vote मारात. Vote for the constitution. Vote for the country. Vote if you have faith and you believe in the nation. If you want to protect the democracy of the nation. Because I तुम्ही protect करिना जाल्यार फुडले जे कितें जातलें तें हांव नको. मागता सगल्यांक तुमकां let us all come together on Baba Ambedkar's birthday and let us take a pledge as how Valmiki has said. And for everyone, let us protect the nation and let us protect the democracy and let us protect the constitution. Thank you.